सारखं सिस्टमॅटिकली तुमका सांगता की कितें चल्ला आणि कितें अपडेट हा या युनिटी मॉलाची. हे अजून लोकांक गोंयभर आणि स्पेशली चिमलकरांक अजून खबरच ना हिंगा कितें चल्ला ते. सो जेन्ना हांगसर आमकां कळ्ळें की युनिटी मॉल जाता हे पत्र बॅरिकेडिंग करता, आमी विलेजर्सांनी कंप्लेंट केली. त्याच्या पयलीं ग्राम सभेन आमी ठराव मांडले, 3 ठराव मांडले की आमकां हो युनिटी मॉल प्रोजेक्ट हांगसर नाकात म्हणून. वेरियस रिजन्स आमी सायड केली. त्याच्या नंतर आम्ही मिटिंग घेतली, आम्ही मोर्चाच केले, आझाद मैदानाचे आंदोलन केले. त्याच्यानंतर आम्ही इतलं दबाव आणला पंचायतीचे, इतलं प्रेशर आणलं की पंचायतीन आमच्या बाजून राहून फोर्टनाईट मिटिंगेन सप्टेंबरान एक रेझोल्युशन पास केले की हे जे कन्स्ट्रक्शन फायल जे GTDCन धाडलेली आसा ती रिजेक्ट करतली म्हणून. रिजेक्ट करता आसतना तेंच्यांनी सगळे ग्राउंड्स मेन्शन केले. त्यांचे कितें लॅप्सीस असले, कितें नॉन कम्प्लायन्सीस असले, कितें डॉक्युमेंट्स दिवंक नासले, जे बोर्डाचेर हांगा डॉक्युमेंट्स आसले ते फायल पंचायतीन दिवंक नासली, ते सगळे डॉक्युमेंट्स लॅप्सीस म्हणून रेझोल्युशन पास केले. आणि टेक्निकल ग्राउंड्स जे आमचे बायोडायव्हर्सिटी चेअरमॅन आसा, जे वेटलँडची ऑथॉरिटी आमचे इंचार्ज आसा, जे आमचे विलेज डेव्हलपमेंट कमिटीज आहा, तेंच्यांनी सगळे टेक्निकल ग्राउंड दिले. जी रेझोल्युशन आसा ती जे कन्स्ट्रक्शन लायसन आसा, जे कन्स्ट्रक्शन लायसन जेका पंचायतीन रिजेक्ट केल्ले ते कन्स्ट्रक्शन लायसन विदिन 24 hours या पंचायतीन दिवचे म्हणून GTDCक असो हे ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसरान ऑर्डर पास केली. ती मागीर आमचे जागृत गांवकार विलेजर्स परत कोर्टान गेले, ती चॅलेंज केली. डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन चॅलेंज केली. 5 तारीख 7 डायरेक्टर ऑफ पंचायत ऑर्डर पास करता की जी बिडोची ऑर्डर आहा ती सारखी आसा आणि 6 तारीख म्हटल्यार 1 दिसा भितर पैसे घेवपाचे GTDCचे आणि लायसन दिवपाचे. त्याच्यानंतर परत आमचे जे विलेजर्स फाईट करताले परत कोर्टान गेले, डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गेले. आणि ती सगळ्यांक खबर आहा जी न्यूजारी मिडियाचेर येयल्ली की दनपारां 12 म्हटल्यार ऑर्डर ते DOPच्या ऑर्डरीचेर आमकां स्टे मेळलेली. म्हणजे जी ऑर्डर आसा बिडिओची ऑर्डर आणि डायरेक्टर ऑफ पंचायतीची ऑर्डर आसा तेजेर आमकां स्टे मेळलेली. ती इनइफेक्टिव्ह आसली, वॉइड आसली, ती ऑपरेटिव्ह नासली आणि 17 तारीख पर्यंत स्टे असली. 17 डिसेंबर पर्यंत स्टे असली. मात पंचायतीन कितें केले, ह्या पंचायतीन कितें केले, एक दिसा भितर एक अर्धो दीस सुद्दां रावंक ना ते. ते आसतना तांकां लायसन दिले. मेजर एक रुद्र स्वरूप दिता. त्याचा पहिला भाग म्हणल्यार फाल्यां सगळे आमी पंचायतीन वयतले. पंचायतीन गिराव करतले आणि पंचायतीक सांगतले की तुम्ही हे लायसन कशें दिले, ग्राउंड्स कॉम्प्लाय केला का ना, आणि जाता जाल्यार जेन्ना स्टे आसतना तुवें दिला जाल्यार ते रिवोक कर, तुजे पावर्स कितें आमकां सांग. आणि मागीर दुसरो आणि ग्रामसभा घे जी पेंडिंग आसा ती आमकां परत हे सगळें मांडपाक जाय आणि कोर्टान प्लेस करपाक जाय. तो फाल्यां आमी वयतले 28 तारखेच्यान सगळे विलेजर्स या पवित्र भूमीचेर हंगर स्ट्रायकाक बसतले. ऑन द सेकंड अँड मेजर अनाउन्समेंट संडेच्यान आमी हंगर स्ट्रायकाक बसतले. BMCचो चेअरमॅन, वेटलँड बॉडीचो चेअरमॅन या नात्यान हांवें कंप्लेंट दिल्ली पयली आणि कळयल्लें सरकाराक की हांगासर जे कितें इलिगल ऍक्टिव्हिटी चल्ला त्यो मातशो बंद करच्यो म्हणून. परंतु आमचे कांय आयकले गेले ना. ऍक्टिव्हिटी चालूच उरल्यो. त्या बरोबर जशा आता अजयन सांगला त्याप्रमाणे आमची 3 ग्रामसभेन रिझोल्युशनां जाली की आम्ही युनिटी मॉल, त्याच बरोबर हांगासरले जे प्रशासन स्तंभ आसा तेकाय विरोध करता म्हणून. हो सगळो प्रकार आमच्या सगळ्या लोकांनी, गांवच्या ग्रामस्थांनी आमकां साथ दिली. आणि त्याप्रमाणे जेन्ना हो प्रोजेक्ट आसा तो GTDCच्या अंडर आसा. GTDCन जेन्ना हांगासर कन्स्ट्रक्शन लायसन मागले त्या वेळार जवळजवळ पंचायतीन नोट केल्ल्यो की तांचे कडेन जे डॉक्युमेंट ना आणि हे ना सगळे. आणि त्याच बरोबर
हांगासर समस्त गांवचो विरोध आसा ह्या प्रोजेक्टाक.